साद्या काळाचो 16वो सोनवार. पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले. आनी सगळ्या लोकान एका ताळयान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगल्लीं सर्व उतरां आमी पाळटल्यांव. देखून मोइजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. मोइजेन रगतांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उबारलें आनी उरिल्लें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें. ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वचून सांगलें. ताणें जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्यांव. आमी ताका विधेय जातल्यांव. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरां प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. देवाचें उतर हें. किर्तन. देवाचो देव सर्वेस्पर उलयता. उदेंतीतावन अस्तमते पर्यंत सगळे पृथ्वेक तो आपयता. सोबायेच्या मुकुटा सियोनातावन तो परजळटा. बली भेटोवन म्हजे कडेन करार केल्ल्या म्हज्या भक्तांक म्हजे मुखार एकठांय कर. मळब ताची नीत परगडटा. देवस मनसुबेदार. अर्गां स्तुतेचें बलिदान देवाक भेटय. महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार. तेन्ना हांव ताका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. मातेवा प्रमाणें सुवार्ता. जेजून तांकां आनी एक वापार सांगली. सर्गींचे रास अशें म्हणयेत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वंपलें, पूण सकड न्हिदोन आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गंवा मदें नेर वंपून गेलो. पालवी फुटोवन कणसां येतना नेरी दिश्टीक पडलो. तवळ दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं आले. दनया, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी वंपल्लें न्ही, तर तातूंत नेर कैतावन आयलो. दनयान जाप दिली, एक दुस्मानाचें काम जायजे हें. तर आमी वचून तो हुमटून काडून रास घालूंक म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगातास तुमी गोवी उमटिशात. लुवण पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवतेल्यांक हांव सांगतलो, पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तोप्यांत भरा. देवाचें उतर हें.